नेवरेकर सर. सगळे पत्रकार बंधू असतले आणि मोठ्या संख्येन जे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह असतात आजच्या परिषदेचे, त्यांचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. आज हांगा प्रस्तावना सगळी करता आसतनाच की डिटेल हो विशय त्या नंतर जातलोच, पण थोडक्यात हांव प्रस्तावना करत आसतनाच की आदिवासी कल्याण खातें गोंय सरकार किंवा सरकार हे या गोंयच्या भूमिपुत्रांची काळजी घेणारे, म्हणजे ताजी दखल घेऊन म्हणजे ताजो योग्य तरेने विकास करप ही जबाबदारी आसा सरकाराची आसा, ट्रायबल वेलफेअर खात्याची आसा. ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या संदर्भात विचारला ताजो एक बजेट जो आसा न्ही तो ठरलेलो आसता आणि त्या उपरांत 12% जो बजेट आसा तो बाकीच्याय खात्यामध्ये आसात. तशेंच केंद्र सरकार या ट्रायबल आमच्या भावाचे विकास करपा खातीर अनेक योजना करतात. या सगळ्याच्या माध्यमांतल्यान आज ज्या तरेन केंद्र सरकारान जसं भगवान बिरसा मुंडाच्या नांवाचेर ज्या तरेन देशभर विकासा खातीर जे अनेक उपक्रम राबयल्ले आसा की ताजे म्हणजे आर्टिकल 275 आसतलें किंवा भारत सरकारचे जो बजेट आसा त्या बजेटाच्या माध्यमांतल्यान आसतलें, गोंय सरकारच्या या ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या बजेटांतल्यान किंवा अन्य हाच्या माध्यमांतल्यान विशेष करून आदिवासी लोकांचो मूळ भूमिपुत्रांचो विकास करप जी आसा न्ही ही प्रायोरिटी सरकारची आसात. आणि स्वाभाविकपणे आसा न्ही की ट्रायबल वेलफेअरच्या खात्याचो मंत्री ह्या नात्यांतल्यान आणि हांव एक ह्या समाजाचो घटक ह्या घटक असले कारणान जे आसा न्ही स्वाभाविकपणे ताचेर जे विचारमंथन करप आणि ती प्रत्यक्ष अंमलबजावणी करपाच्या दृश्टिकोनाचें काम करप ही म्हजी जबाबदारी आसा अशें हांव देखून वता. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे आदिवासी लोकांचो विकास म्हणटा आसतनाच की आमकां एक 2-3 मुद्द्यांचेर म्हणजे आज आमी म्हणजे ह्या सगळ्यांतल्यान विकास ही आमच्या सगळ्यां समोर एक दृश्टी आसात. आणि आज पळयलें जर जायत आमचे कडेन कितलेशेच विद्वान लोक आसात, कितलेशेच सिनियर स्किल ऑफिसर आसा, टेक्निकल जे इंजिनियर बाकी सगळ्या क्षेत्रांत आशिल्ले लोक आसा. ह्या सगळ्यांचो एकंदर विचार केलो जायत न्ही आमची म्हणजे सरकारी कडच्यान मदत करताच किंवा आमी आमची बुद्धिमत्ता तर आमच्याच भावां खातीर आमच्या समाजा खातीर जर समर्पीत भावनेन जर आमी दिवपाक शकले आसत जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता योग्य तरेन विकास जावंक शकतलो. आणि त्या आज म्हणजे देशाच्या मनांत जर गोंयचो विचार केलो जर जायत न्ही ते खऱ्या अर्थान एक 30% लोकांक जे आसा न्ही ती गरज आसा. म्हणजे आमी मदत करपाची आसा, सरकाराची मदतीची आवश्यकता आसा किंवा आमच्या सगळ्या बुद्धिमत्तेच्या माध्यमांतल्यान तांकां सपोर्ट करपाची आवश्यकता आसा. त्यामुळे 3 जे पिलर आसा त्या पिलराच्या आदाराचेर हांव उलयता आसतना एक म्हणटा तो की आमकां आमचो सामाजीक विकास जावपाक जाय, म्हणजे आमचो सामाजीक स्टेटस जो आसा तो मेळपाक जाय. आणि तो पूर्वापार पळयलें जर जायत न्ही एक अशा प्रकारचे म्हणजे आमी दोंगर दऱ्यांनी कपाशी रावपी, आमी अविकसीत आसा, शिक्षण ना, ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आसा न्ही एक मागासलेपणाचो एक छाप जो आसा न्ही आमचेर मारिल्लो आसलो. आणि तातूंतल्यान म्हणजे जर इक्वल स्टेटस मेळटा जर जायत जाल्यार आमी तो सामाजीक स्टेटस आसा न्ही तो वाडोवपाची गरज आसा. आणि तो आमकां बाकीच्या बरोबर तुलनेन आमकां मेळपाक जाय. आणि तो मेळपा खातीर सरकार आनी आमी सगळे आसा न्ही ते आमी प्रयत्न करपाक जाय. म्हणजे आजच्या परिशदेचो भाग तो आसा. दुसरो एक कडच्यान म्हणजे सामाजीक दृश्टीन एखाद्या मनशाचो विकास केन्ना जाता जाल्यार तो आर्थीक दृश्टिकोनांतलो संपन्न आसत जर जायत जाल्यार ताजो विकास जावपाक येता. आणि आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान ताजी संपन्नता तो सुदृढ जावपाक जाय. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां एक नियोजन प्लॅनिंग आमी खंय आसा आनी ते कितें करपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां विचार करपाक जाय. आणि त्याच्या परिशदेचो दुसरो तो म्हत्वाचो भाग. आणि तिसरो म्हत्वाचो भाग हे सगळें करताले जायत म्हणजे त्या क्षेत्रांतली लिडरशीप जी आसा न्ही म्हत्वाची आसा. म्हणजे पॉलिटिकल लिडरशीप, सामाजिक लिडरशीप किंवा आर्थीक लिडरशीप जी आसा ती तितलीच म्हत्वाची आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान
की ती लिडरशीप आमकां कशी आमी एस्टाब्लीश करतले आनी तातूंतल्यान आर्थीक दृश्टीन आमी कशे सदन जातले, आमी सामाजीक दृश्टिकोनांतल्यान आमचे प्रगती कशी जातली ह्या दृश्टिकोनाचेर विचार करपाची गरज आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे एकंदर ज्या परिशदेचो जो म्हत्वाचो भाग जो आसा की ह्या सगळ्या हाजेर जे 11 पॅरामिटर्स जे आसा ताजेर आमी चिंतन दुसऱ्या तिसऱ्या सत्रांत करतलेच, जी सगळे वेगवेगळे सत्र आसा. म्हणजे 11 पॅरामिटरच्या आधाराचेर की शेवटच्या मनशापर्यंत आमी कशें पावूंक येता आनी त्या मजो विकास करूं येता. आनी अशा प्रकारचो एक दृश्टिकोन जो आसा न्ही की आज पूर्ण दिसभराच्या ह्या परिशदेक जे आसा न्ही आमी दवरलो आसा. आनी ताजेर म्हणजे फाटले 2 म्हयने हाजेर काम चालू आसा. आनी आमी टार्गेट धरलो आसा की सादारणसो ऑक्टोबर पर्यंत जो आसा न्ही की ताजे पूर्ण संक्षिप्त स्वरुपान जो आसा न्ही तो डॉक्युमेंट येवचो. आनी त्या नंतर की त्या म्हणजे 11 पॅरामिटराचेर सूक्ष्म पद्दतीन आमी कशा तरेन सकयल्या स्तराचेर वतले आनी ताजेर कशा तरेन काम करतले हाजें नियोजन जातलें. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की हो विशय आसा की दुसरें एक सत्र म्हाकाय आसा आनी तातूंतल्यान डिटेल जो आसा तो विशय हांव तातूंत पुरोवन दवरतलो. त्यामुळे परत एकदां हांव सगळ्यांचें स्वागत करतां. आनी ह्या परिशदेचो कंटेंट जो आसा तो आमी समजून घेवचो की सामाजीक दृश्टीन विकास, आर्थीक दृश्टीन आमी सदन जावपाक जाय. आनी तिसरो राजकीय, सामाजीक, आर्थीक दृश्टीन जे नेतृत्व करण्याची क्षमता आशिल्ली अशे तरेची लिडरशीप जी आसा न्ही कशा तरेन एस्टाब्लीश जावंक शकता आनी त्याचो विचार आमी ह्या सगळ्या परिशदेन जातलो. आज म्हाका खूब आनंद जाता इतल्या खातीर की आमचे माननीय सभापती आसा की ते ह्या सगळ्या म्हणजे उठा ह्या संघटनेच्या संदर्भात बाकीच्या सगळ्या म्हणजे फाटले 2 म्हयने ज्या तरेन अथक प्रयत्न करून जे आसा न्ही आज जी कमिटी डिक्लेअर केल्ली आसा म्हणजे आमी म्हणजे एक सुरांक आमी सगळे कशें हें सगळें व्हरूंक शकता अशा प्रकारचो एक विश्वास दिल्लो आसा. आनी ताजे पूर्णपणे आमचे आदले मंत्री प्रकाश सर आसा की ताजेर एक विश्वास दवरून आमी दवरलो आसा की हाजे वेळार ताज्या नेतृत्वा खालाच आमी काम करतले की परत एकदां आसा न्ही सगळ्यांनी एकसंग पद्दतीन जे आसा ताजेर विश्वास दवरून जे आसा हें सगळें काम फुडें वचपाक ठरलें आसा. त्याच बरोबर आमचे आदले मंत्री आणि प्रिय मतदारसंघ आमदार आमचे मित्र ह्या सगळे उठा ह्या संघटनेच्यान आमी खांद्याक खांद मारून जें काम केल्लें आसा आतांय जर आमी जर अशें नीटनेटकें जर वेवस्थीतपणे नियोजन करून जर आसा न्ही जर केलें आसा जर जायतें ह्या समाजाचे अशें एक म्हणजे समृद्ध आनी सुजलाम सुफलाम अशे दीस येवंक शकता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे कडेन आशिल्ली बुद्धिमत्ता जी आसा न्ही की आमची लिडरशीप क्वॉलिटी आनी बाकी सगळे हे आसा त्यो जर आमी समाजाच्या समरसपणान लायले आसत जर जाय ती सगळें जावपाक येता तें जावचें ही आमच्या सगळ्यांचीच इच्छा आसा. आनी त्या इच्छे खातीरच आमकां सगळ्यांक फुडें वचपाक जाय. त्यामुळे परत एकदां सगळ्यांचें हांव स्वागत करतां आनी ह्या वेळाचेर म्हजे 2 शब्द बरें बरें. खंयच्याय समाजाची वळख कित्याचेर अवलंबून जर आसता जाल्यार त्या समाजान कितले दोतोर आसात, त्या समाजान कितले इंजिनियर्स आसात, त्या समाजान कितले चार्टर्ड अकाउंटंट आसात, त्या समाजान कितले आदवोगाद आसात, त्या समाजान सामाजिक कार्य मुखार व्हरणारे कितले निस्वार्थी सामाजिक कार्यकर्ते आसात. आणि ह्या सगळ्यांक मुखार घेवन वचपा खातीर त्या समाजाक कितले कुशल राजकारणी आसात ह्या एकंदरीत संचाचेर त्या समाजाची वळख निर्माण जाता हें हांव वारंवार आयज सांगत आयिल्लो आसा. सगळेच ग्रासरूट लेवलाचेर वचून काम करपाक शकनात पूण आपले तकलेन जें कितें आसा कोणाक दिसता की आपली बुद्धिमत्ता दिवपाक जाय ती बुद्धिमत्ता दिवपाची गरज आसा जशें आदरणीय रमेश बाब तवडकरान म्हणिल्लें आसा. कोणाक दिसता आपलो वेळ ह्या समाजा खातीर दिवपाक जाय तो वेळ दिवप हो तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कोणाक दिसता हें सगळें मुखार व्हरता आसतना आर्थीक चुणचुण जावपाक जायना. आनी हांव सदांच सांगतां आनी खास करून सरकारी कर्मचाऱ्याक हांव सगळ्यांक सांगतां की जबाबदारी आसा आणि हेजे सगळे चड फायदो ह्या सगळ्या एकंदरीत प्रवाहा भितर आसा. आपली फूल ते फुलापकडी ह्या समाजा खातीर देणें आनी तें उदार मनान दिलें स्वताहून देवप हें खूब जबाबदारी ह्या सगळ्यांनी घेवपाची गरज आसा. कारण हांव वारंवार सांगत आयिल्लो आसा ज्या वेळाचेर म्हणजे कितलेशे म्हणजे आमचे कैलासवासी कृष्णा बांदोडकरा पासून आज पर्यंत जितले फुडारी झाले
हो समाज एक संघटीत करपा खातीर झुजले झटले, तांची विचारधारा मुखार व्हरपा खातीर आज आमी काही गोष्टी पावलां मारीत आसात. आज नवे पिळगेचेर तेजी जबाबदारी येवन पडिल्ली आसात आनी जबाबदारीची जाणविकाय, ह्या जबाबदारीची कर्तव्य हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी म्हणूनच आमी मुखार वता आसतनाच हें विजन आमचें कितें आसचें हें आज जे बुद्धिमत्ता, जाका आमी इंटलेक्च्युअल लोक म्हणटात, ताणीन जर मांडलें आनी तें सकयल जर हाडलें जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जावप हें शक्य आसा. आजची ही विजन बैठक जी आसा ती फलदायी जावची अशें हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागतां. आनी म्हाका दिसता अपेक्षा देवा कडेन बीन कांय मागपाची गरज ना. आमी स्वता सगळ्यांनी जर ठरयलें की स्वार्थ न पळयता आसतना आपल्याक तेजो कितलो फायदो जातलो, पूण हो त्याग हो शब्द सुद्दां तितलोच म्हत्वाचे ह्या समाजाच्या जडणघडणीत हे आमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. फाटीं कितें जालें ताचेर न विचार करता आसतना इतिहास घडोवपाची गरज आसा. आनी म्हाका हो इतिहास जेन्ना घडयता त्या वेळाचेर तो सुवर्ण अक्षरांनी बरोवपा खातीर ती आमकां संधी आमी स्वता निर्माण करपाची गरज आसा. आमचो स्वताचो इतिहास दुसरो कोण बरोवपाना आनी दुसरो बरयतलो तो कितलो तेका उंचाय आसतली, तेका कितलें खरेपण आसतलें हें तुमी गेले कितचेच हांगसर रायटर्स आसात तांकांय सगळ्यांक खबर आसा. म्हणून हांव इतलेंच म्हणटलो की प्रामाणीकपणान निस्वार्थपणान हो विजन आमी दोळे मुखार दवरुया. आनी हांव सदांच सांगतां हो समाज जर प्रगती पथा कडेन जर पावतलो, हो समाज जर आमी म्हणटात की आमी सगळेंच हें गोंय वचयलें, आमी भुमिपुत्र आसा, हय खरें आसा, मान्य आसा. म्हणजे ज्या वेळाचेर आमी आमची श्रेणी दुसऱ्याच्या हातान जेन्ना दिता त्या वेळाचेर आमकां मान सकल घालचे हालयचेच पडटा. तसले आमकां लोकांचेर आज विश्वास बीन दवरुपाची गरज ना. पयलोच आज हांव क्लियर करतलो सगळ्यांक. आनी म्हणून हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, आमी एक मार्ग, एक ध्येय, एक निश्चय, एक दृढ निश्चय ह्या विजन 2037 आदिवासी समाज खंय आसतलो ताची बुनयाद आमी घातिल्ले आसात, घालतात. आनी आज ताची जी फुडें वाटचाल करपा आसा त्या वाटचालीक शुभेच्छा व्यक्त करता. आनी घडये एखादें हांव सरळ उलयणारो मनीस, फाटल्यान बिटल्यान ना, कितें तोंडार एक घाव दोन तुकडे हो म्हगेलो स्वभाव. कारण हांव ह्या समाजा खातीर आज पर्यंत बऱ्योचश्यो काही गोश्टी पळयलेले आसात, सोंसलेले आसात, चिड्डिल्ल्या माड्डिल्ल्यांचो आवाज जावन आज आवाज काडीत आसात. हो आवाज तुमचे कडेन येवपाक जाय. म्हाका कोण तरी म्हाका खंय तरी चेपतलो अशें म्हणून जे काही गोश्टीचेर विचार जर आसा जाल्यार ते सोडून दिवपाची गरज आसा. आनी न येल्यार सुद्दां कोता येता होवूय हांव निर्वाळीचो सल्लो तुमकां सगळ्यांकूय दिवपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. कारण ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात समाज 2037 खंय तरी उदरगतीचे पावलां त्या ठिणगेचेर त्या तेंगशेर पावपाक जाय, त्या वेळाचेर कॉम्प्रमायज बीन कांय ना. तत्व जी आसा ती कुटाळ्या लावपाक जायना, तत्व घेवन मुखार वचपाक जाय. हो आजचो 2037 हो आज पिन पॉयंट आसपाक जाय, हो एक पीक पॉयंट आसपाक जाय. आनी हें जर आमी जर केलें खरे अर्थान 2027 ह्या विजनाक खरो स्मूर्त स्वरूप आनी तें ध्येय आमी गाठतले. आनी तें ध्येय गाठपा खातीर म्हजे बरोबर तुमकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा व्यक्त करतां. म्हाका 2 शब्द उलोवपाक दिले बद्दल तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतां. सगळ्यांक देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा, जय आदिवासी. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. भुवनेस्त गोविंद बाब गावडे, तुम्ही आयले आणि खरेंच कार्यक्रमाची सोबा वाडयली. चड आनी चड देव बरें करूं उपस्थित सगळ्यांच्या वतीन. जो आपल्या समाजाची वेदना जाणटा, तांच्या आशा आकांक्षांक दिका दिता आनी विकासाचो मार्ग खुलो करता, तोच खरो त्या समाजाचो फुडारी अशें म्हणटात. आनी अशेच फुडारी आमच्या मदीं आसात भुवनेस्त गोंय विधानसभेचे सभापती डॉक्टर गणेश बाब गांवकर. तांच्या उलोवपांतल्यान निश्चितपणान ह्या परिशदेक एक प्रेरणा मेळटली, एक दिका मेळटली. हातूंत टेन्शन करचें ना, कित्याक आतां तुमकां लेक्चर सगळ्यांक मेळपाचें आसा, तुमचें इनपूट घेवपाचें आसा. फक्त तेजे नंतर 1-2 मनशांची नांवां हांगा घेवपाची अत्यंत गरज आसा. एक आमचे प्रोफेसर रिना चेरुवाल्लात, हेड ऑफ डिपार्टमेंट, हे प्रोफेसर जावन आसा डिपार्टमेंट ऑफ ह्युमॅनिटीज अँड सोशल सायन्सीस, बिट्स पिलानी गोवा कॅम्पस, जे तुमकां काही मार्गदर्शन करतले. आनी तेजे बरोबर आमचो एक दोस्त, आमच्या
रमेश तवडकर सराचो आनी म्हाजोय बी दोस्त तो अमोल देशमुख तोय तुमकां मार्गदर्शन करतलो. तर तेजे बद्दल सांगपाचें म्हळ्यार तो एक फॉरेन्सीक एक्सपर्ट आसा आनी ट्रायबलाचेर तेजे रिसर्च आसा. त्या खातीर तेजे इनपुट्स जे पळय आसा पळय न्ही ते आमकां खुबशे फायदेशीर ठरतले. तर हांव व्हडलेशें भाशण करचो ना. आमच्या रमेश बाबांनी स्वागतपर भाशण केल्लें आसा आनी आमच्या गोविंद बाबांनी तुमकां मार्गदर्शन केल्लें आसा. तुमचे भितरले जे पळय कितें पळय काही जे म्हत्वाचे जे तुमकां दिसता की बाबा हो पॉयंट जो आसा तो पॉयंट ह्या विजनाक आमी इनक्लूड केलो जाल्यार 2037 आमकां आमी हो विचार जो पळय मांडला तो सक्सेसफूल जातलो. पूण हांव तुमकां एक गजाल सांगतलो. जेन्ना स्वयंपूर्ण गोवा म्हणटले आमी तेन्ना पयलीं कितें जावचें पडटलें जाणा तें जर करता जायत जाल्यार इट शूड बी अलायन वीथ स्वयंपूर्ण आदिवासी समाज पळय आसा पळय न्ही तो स्वयंपूर्ण जावपाक जाय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जर आमी जर गेले जायत ह्या ट्रायबल विजनाक म्हाका दिसता रमेश बाबान जें पळय कितें पळय हें आयोजीत केल्लें आसा तें हांव पब्लिकली सांगता तुमकां की ह्या मनशान काही गजाली ज्यो पळय गेल्या न्ही तो लँडमार्क आसा हिस्ट्रीचो आनी त्या हिस्ट्री रिकॉर्डाक उरतले. आनी त्या खातीर एक सगळ्यांनी एक उमेदीन आमच्या रमेश बाबाक 2 ताळयो मारया. एक 2-3 बेश्टे पॉयंट तुमकां डिस्कशना लागून सांगतलो हांव आनी 1-2 मिनटांनी म्हजें हांव भाशण सोंपयतलो. तर ह्या परिशदेचे मुख्य अशे पॉयंट्स आसचे अशें म्हाका दिसता ते हांव तुमकां सांगता. एक लँड रायट्स पळय म्हणटा न्ही एंड फॉरेस्ट रायट पळय आसा फॉरेस्ट्रास एक्टा अंडर आमचे लोकांक मेळपाचे तेजेर थोडेशें तुमचें म्हणटा तें डिस्कशन जावपाक जाय उलोवपाक जाय. तितून भितर टेनन्सी आनी मुणकार केसीस ज्यो पळय आसा त्यो एक्सपडायट करपाच्यो गजाली थोड्योश्यो तुमी घेवच्यो पडटल्यो चर्चेक. तेजे नंतर सामकी स्ट्रिक्ट फायनान्शियल अकावंटेबिलिटी ट्रायबल सबप्लॅनाची अशें आमच्या रमेश बाबान पळय धरलं न्ही तें जर केलें जाल्यार हजारांनी कोटी रुपया जे पळय ट्रायबल लोक जे पळय आसा पळय न्ही त्या एरियेक आमकां खर्च करपाक मेळटलें. तें रमेश बाबान ऑलरेडी सगळें कॉमेंट्स केल्लें आसा. आमचे हांगा अजय बाबाय पावल्लो आसा. तर तेजे नंतर एक सांगता आनी थोड्योश्यो गजाली तुमकां सांगतलो हांव याद धरपाक. पॉलिटिकल एंड एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी म्हणजे त्या गोश्टीक ST असेंब्ली सीट्स पळय रिजर्वेशन आसा तें करून घेवप अत्यंत गरजेचें आसा. तेजेर चर्चा जावपाक जाय. मागीर आमचो जो क्लियरींग जो पळय आसा खंयचो बॅकलॉग जो पळय वेकन्सीचो तो योग्य पद्दतीन भरपाची तेजेर चर्चा जावपाक जाय. मागीर तुमकां सांगता इकनॉमीक एम्पावरमेंट एंड एग्रीकल्चर पळय आसा पळय न्हू त्या गोश्टीची चर्चा जावपाची गरज आसा. तेजे बरोबर प्रिजर्वेशन ऑफ आमचो STचो कल्चर आनी ज्युडिशियल आयडेंटिटी जी पळय आसा पळय न्ही तेजेर चर्चा जावपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर हे जे मूळ गोंयकार जे पळय आसा गावडा कुणबी वेळीप त्या लोकांनी आज पर्यंत जे पळय कितें पळय जें सांबाळून दवरलेलें आसा तें जर टिकोवन दवरितलें जायत जाल्यार ह्या विजन डॉक्युमेंटा भितर तेजो आस्पाव असप अत्यंत गरजेचें आसा. त्या खातीर तुमी सगळे विद्वान लोक आसा सगळे एक्सपिरियन्स लोक आसा सगळे नॉलेजेबल लोक आसा सगळ्यांचे जे पळय इनपुट्स आसा ते घेवन फुडली दिशा ठरोवपी ही कॉन्फरन्स आसा. म्हाका दिसता अशा पद्दतीची जे पळय कितें पळय विचार मांडपाची कॉन्फरन्स ही पयलीच कॉन्फरन्स म्हाका दिसता ह्या डिपार्टमेंटान आमच्या रमेश बाबाची लिडरशिपी अंडर ऑर्गनायज जाल्ली आसा. सगळ्यांनी हितून भितर म्हणटा तें कशें आसा की भाग घेवन वेवस्थीत ह्या कॉन्फरन्साचे एक डॉक्युमेंट जो पळय जातलो तो तेन्ना मागीर दवरपाची तेगेली पळय तयारी आसा तितून भितर सगळ्यांनी हातभार लावया. आनी हे कॉन्फरन्साक हांव तुमच्या सगळ्यांक म्हणटा तो कितें करता की शुभेच्छा व्यक्त करता की ही कॉन्फरन्स एक बरो डॉक्युमेंट तयार करतली. म्हाका संदी दिली त्या खातीर सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.